They were different posts, but all selected people, I was initially inclined to accept it because date was before 22nd. But when I realized that there is a commonality in that 9, because I received a written complaint saying that all 9 are from one constituency of Taligaon. So when I saw that, I realized that this is a manipulation. So I have asked them to cancel it and re-advertise it. No, but were these people competent? I do not know. No, but I can, Speaker sir, say that fairness and chances of fairness indicates that a particular employment cannot be from one area. There cannot be only qualified people only from one area. But Speaker sir, I find it totally surprising when Chief Minister has just said that I can phone someone from a private firm and tell him, Baba, this is my person, just please recommend this. So you mean to say never in your lifetime, never even as an opposition leader, you have never sent a recommendation letter or asked us help with any colleague? सांगता अनेकदा म्हजेकडे लोक येतात रिकमेंडेशन मागतात हांव रिकमेंडेशन दिता पण म्हज्या ऑफिसरांक इंस्ट्रक्शन क्लियर आसा म्हजें रिकमेंडेशन इज ओनली कॅरेक्टर सर्टिफिकेट it does not mean you have to employ the person if he is not fit and does not fit in the regulation. I am very clear about it. I have told this n times again and again, and even today, that is why you will find selection done during my tenure does not have more than 5-10% of Panji constituency. Shri Vijay Sardesai. No, just one last question. Okay, will the government review this decision now since regarding this technical education? Will the government review its decision on the order withdrawing or verifying the fact? I am saying, Speaker sir, now you had announced. Yeah, please. Verification karta. See, they are not my family members. No, they are I know that. I am Speaker sir. I am aware. I am aware about the dilemma of the MLAs. But as a Chief Minister, I have to be fair to go once. If you are insisting, I will carry out an assessment in detail. I will go into the details of it. If I find that a particular employment out of 9 is fairly done, I can still reconsider. Well, no objection. Because nothing against the person. No, because Speaker sir, you had made 2-3 of them personally I know. So I have no objection to that. I will do it fairly. I will show the concerned member what I have done before I issue the final order. I will review the order again since he is insisting that they are at least some of them are fairly chosen. And because it is that I will do because it was selected on 15th of December before the Code of Conduct. In his case, the reason why I am not ready to accept the review is because it was done during the Code of Conduct. In your case, I am accepting the review. No, I will accept the review. Yeah, I will show you. No, and I accept you also. You have said that you are sending. You have asked for ACB. Anti-corruption. You can please verify even in these cases. Because I know when I am clean, I have got nothing to fear about. Anti-corruption does not mean monetary benefit. The law of corruption says that for a pecuniary benefit or nepotism म्हणजे म्हज्या कोंट्री वळखीच्या मनशाक हांवें कितें तरी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी फावोर घालून केल्ली गजाल म्हाका दिसता आमी फक्त पयशे खावप हाकाच फेवरेटिजम धरता पण नेपोटिजमूय आसा बट सिन्स दीस वॉज अ केस वेर 15 डिसेंबर वॉज द डेट ऑफ अपॉइंटमेंट I will definitely review the case. Thank you, Speaker. Last supplementary. तशी स्पेसिफिक केस जर कोणाक दिसता आसत म्हजे कडेन हाडली जाल्यार हांव फेरली ती डेफिनेटली कन्सिडर करपाक तयार आसा. Speaker sir, which of the jobs that the government has kept on hold did not have administrative approval, cabinet sanction, and were advertised after the Election Commission's Model Code of Conduct came into force? 1. खंयचे जॉबांक administrative approval जाल्ले कॅबिनेट सँक्शन नाशिल्लें आनी एडवर्टायज जाल्ले कोड ऑफ कंडक्ट येवन दुसरें म्हणल्यार इलेक्शन कमिशनाचे डायरेक्टीव कितें आशिल्ले वेदर ते सगळो प्रोसेसूच स्क्रॅप कर म्हण आशिल्लें ओ कितें आहलें एक्झॅक्टली वॉट वॉज इलेक्शन कमिशन गायडलायन्स टू यू ऑर डायरेक्टिव्स कित्याक नाव यू हॅव बीन सायटींग द कोड ऑफ कंडक्ट question on for this is a question to personal minister not to minister elections. The member will have to ask a separate question because I don't have record of election commission's guideline. ना आता 23rd was taken as a प्रश्न खंयचे जॉबांक ते हे नाशिल्ले एडमिनिस्ट्रेटिव्ह जाल्ले बस आता स्पीकर सर एकूच ताका क्लॅरिफाय करता एडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुवल आसा आनी कॅबिनेट अप्रुवल आसा
म्हणजे तुवें सगळे जॉब परत घेवंक जाय अशें कांय कंपल्शन ना. हय कॅबिनेट ऍडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुवल आसा म्हणना हांव म्हणटा खंयच्याक कॅबिनेट आसप इज ओनली क्रिएशन ऑफ पोस्ट. एक्चुअल फिलिंग हांव म्हणटा खंयचे हाजो प्रोसेस जावंक ना कित्याक खूब डिपार्टमेंटाचे इश्यूज आहा. आतां मायन्साचे इल्लीगल मायनिंग चॅक करपा खातीर मायन सुपरवायझर हाडिल्ले. हॅज द पर्पज बीन डिफिटेड? इल्लीगल मायनिंग नाच जालें कित्याक आमकां वी वॉन्ट दोज पीपल शुड बी दे आर ऑल गोवन्स. गोंयकारांक कित्याक आणि आज मुखाऱ्यान कितें करतलो स्पीकर सर मुखाऱ्यान कितें करतलो प्रश्नाचेर चर्चा ना. प्लीज सिट डावन नाव. नो स्पीकर खंय चुकला तें सांगा न्ही तुमी खंयच्या हातून खंयच्या डिपार्टमेंटान ते तुम्ही बसता की ना. Mr. Speaker, sir, since the members are agitated for the employment of the youth, I would request the Chief Minister to have a proper look instead of thinking that everything is criminal activity and things. I am not saying criminal activity. I am saying irregular activity. Many of the jobs were offered for election purpose. तो पळय चेपी घालून भोंवता म्हणून सांगतालो सांगया तशीच हातून भितर भरपूर केसी आसा. हांव तातूंत चड वचना. हांव इतलेंच सांगता की employment is a right of full Goa. Employment cannot be right of one area or one location. We have to follow basic principle of equality, while at least there has to be reasonable equality. When you can find out there is no reasonable equality, I think the issue should not be discussed. आता तांकां नोकरेचे प्रश्न आसा 2400 आमगेले कोण नाही मुगे कॉन्स्टिट्यूशन कोण नाही स्पीकर सर इक्वालिटी म्हणपाक आमगेले कोण ना आता गोंयकार ते कोण ना म्हणून सीएमए रॉंग आहे. हे गोंयकार भुरगे ते मुख्यमंत्री आहा हातून हे रॉंग सारखे. हांव हे सायडीन आनी दोनूय सायडीन म्हणटा आमचे एटीट्यूड आमी गोंयचे भुरग्याचे उलयतात. मुख्यमंत्री म्हळ्यार कितें म्हणजे उत्तर जालें. फुडलो प्रश्न कार्लोस आल्मेदा. फुडलो प्रश्न कार्लोस आल्मेदा. Yes, sir, I may be permitted to ask LQ number 1A. Answer as per the printed copies. The Speaker, sir, as per the answers, I have noticed that I have noticed that the grants that are given are not being utilized by the council. Minister, can clarify on this, sir, please? स्पीकर सर खुबशे फावटी आमी सरकार कावन्सिलांक नगरपालिकांक ग्रांट दिता आनी अंदाजान ते एका वर्सा भितर युटिलायज करचे आसता. कांय कारणां खातीर म्युनिसिपालिटी ह्यो ग्रांट युटिलायज करूं शकनात. तेची कारणां वेगळी वेगळी आहात. एक मेजर कारण म्हणजे इंजिनियरींग स्टाफ कमी आसता चड करून C क्लास म्युनिसिपालिटीन. आतां हांव पेरण्याचें उदाहरण दिता. एकूच ज्युनियर इंजिनियर आहा आनी ती फाटल्या तेंपाक एक बायल मनीस आसली. ती तर लिव्हीर वचत जावं आनी कारणां खातीर नाय नासतना रावत कामाक काम सगळें ठप्प जाता. चीफ ऑफिसर आसता पळय ते एडिशनल चार्जाचेर आसतात. चीफ ऑफिसराच्या डिपार्टमेंटान काम जायना. ही कारणां वेगळी वेगळी आसल्या कारणान ती युटिलायझेशन टायम टू टायम जायना. म्हणून हेचेर सरकाराचो विचार आहा की हे जाग्यार घालपा जाय. Speaker, sir, I can have an assurance from the minister that he will employ more staff there to execute the works or to help the councils. स्पीकर सर स्टाफ वाडोवपाक प्रश्न ना. स्टाफाक सॅलरी खंयच्यान येतली तो प्रश्न आहा. ह्यो चडश्यो C क्लास म्युनिसिपालिटी कडेन ताकद ना आपले सॅलरी फारीक करपाक. तेंचो इन्कम कमी आहा. म्हणटच हेचेर विचार करतना दोन भाशेनी करपा जाय. स्टाफ वाडोवपाचो विचार करपा जाय आनी तेंचे सॅलरी खंयच्यान येतले पळय तो विचार करपा जाय. ताका लागून सरकाराचो एक डायलेमा आहा की एक करूंक गेल्यार दुसरे प्रॉब्लेम जाता आनी सॅलरी म्हणटा तो कावन्सील फारीक करता सरकार फारीक करिना. फक्त ते सॅलरी ग्रांट्स हो एक कंपोनंट पळय DNS अलावन्स आहा पळय तो सरकार दिता. Speaker, sir, the councils want to employ someone. Will permission be given by Honorable Minister? स्पीकर सर सरकाराक परमिशन दिवपाक प्रॉब्लेम कांयच ना. फक्त कावन्सिला कडेन पयशे आसपा जाय तांची सॅलरी फारीक करपाक. Okay, Speaker, thank you. फुडलो प्रश्न श्री नरेश सावळ.
Speaker sir, I am ready to ask start LEQ number 3A. Yes, permitted. Sorry, 2A. Speaker sir, answer as per the printed copies. Speaker sir, my question is similar like my colleague Mr. Carlos, but I want to ask whatever fund like Golden Jubilee funds प्रत्येक म्युनिसिपालिटीक दिला ताजे डिटेल्स म्हजे कडेन आसा कोणाक कितले दिल्या ते पूण खूब म्युनिसिपालिटींनी हो अजून युटिलायज करूंक ना हो फंड यूज करपाक कितें टायम बार आसा स्पीकर सर पयले स्वतर सांगपाचें म्हणल्यार हो फंड आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटान दिल्लो सरकारचे गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन आर्ट एंड कल्चरान एक सर्क्युलर काडलेलो आनी फंड्स म्युनिसिपालिटीक दिल्ले हो प्रोसेस स्पीकर सर परतो गेला चडशे जाग्यांचेर म्युनिसिपालिटी पयशे मागता आनी सरकार दिता ही पयली केस सरकार पयशे दिता आनी नगरपालिका सांगता तुमी हे पयशे उपयोगान हाडपाक जाय म्हणून पूण म्युनिसिपालिटीची तयारी नासली आनी कारणाय तीच सांगता पळय परती तेंचे इंजिनियर कमी आसतात तेंचे चीफ ऑफिसर जाग्यार नासतात त्या खातीर ही प्रॉब्लेम तयार जातात आणि तो प्रोजेक्ट दिल्ले हा पळय तो सिग्नेचर प्रोजेक्ट म्हटल्यार आनी डेव्हलपमेंट वर्क्स हेजे सविस्तर गायडलायन काय ना हे जनरल डिस्क्रिप्शन आहा सिग्नेचर प्रोजेक्ट आनी डेव्हलपमेंट वर्क्स म्हणून म्युनिसिपालिटीन जाय ते चूज करी येता आनी म्युनिसिपालिटीची तयारी नासली हितून म्हणजे कितें एस्टिमेट जावं आयडेंटिफिकेशन ऑफ प्रोजेक्ट्स काय केल्ले नासले स्पीकर सर हे फंड जे दिल्या ते आर्ट एंड कल्चरान दिले अशें म्हणटा म्हणजे हे कोणाचे हेजेर सुपरविजन आसतले आर्ट एंड कल्चराचे आसतले काय DMAचे आसतले स्पीकर सर हे पयशे आर्ट एंड कल्चरान दिल्ले आनी मॉनिटरींग DMAचे ऑफिस म्हणजे अर्बन डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंट आनी पंचायत डिपार्टमेंट हेंच्यांनी करपाक जाय आसले पंचायतीचे पयशे पंचायत डिपार्टमेंट पळोवपाक जाय आसले आनी अर्बन डेव्हलपमेंटाचे पयशे अर्बन डेव्हलपमेंटान करपाक जाय आसले आता हेची जबाबदारी कोण घेता स्पीकर सर हे पयशे नगरपालिकांक दिल्ले आहा तेंच्यांनी प्रोजेक्ट आयडेंटिफाय करपाक जाय डिपार्टमेंटाचे परमिशन घेवन ते सुरू करपाक जाय आनी आयडेंटिफिकेशनाक मातसो टायम गेलो तेंचे कडेन आनी मदींच इलेक्शनाचे कोर्टूय आसले त्या कारणान चड फाटीं उरले पयशे डिसेंबरान दिल्ले डिसेंबरान पयशे दिना फुडें कोर्ट येयलो म्हणजे असेंब्ली इलेक्शन कोड येयलो त्याच्या नंतर परत पंचायतीन कोड येयलो म्हणजे हेजे खातीर मातशें काम स्लो जालें न्ही म्हणजे 6 महिने गेले स्पीकर सर खंयच्या डिपार्टमेंटाचे परमिशन घेवपाक जाय म्युनिसिपालिटी नगरपालिकांनी आमचे अर्बन डेव्हलप आमचे DMAचे ऑफिस डायरेक्टर म्युनिसिपल ऍडमिनिस्ट्रेशन परमिशन घेवपाक जाय ओके थँक्यू सर श्री कार्लोस अल्मेदा I would like to ask the minister whether any guidelines have been issued. So any guidelines have been issued, and if not, any will be issued. Because guideline काहीच नसले हितून फक्त म्हटलेले सिग्नेचर प्रोजेक्ट और डेव्हलपमेंट वर्क्स इतके 2 शब्द आहात हितून म्हणजे डिस्क्रिप्शन प्रोजेक्टाचे सिग्नेचर प्रोजेक्ट माझ्या अंदाजाने एक स्पेशल प्रोजेक्ट गोल्डन जुबली सेलिब्रेशनाचा म्हणून तयार करपाक जालो नगरपालिकांनी नाल्यार मोठे डेव्हलपमेंट वर्क करपाचे म्हणजे तितके पयशांनी बसता पळय तितके And time limit, Speaker said, for the project. Speaker time limit ताका वर्साचे दिल्ले पूण सांगला ते प्रमाणे ते कोड इल्ल्या कारणान ते टाइम लिमिट तो ते धरू शकले ना श्री विश्वजित राणे To ask the Honorable Minister, some of these money funds have been given under this Golden Jubilee celebration. Now, like our municipality, we don't have sufficient these engineers who are posted there. I think, you have to give them, once this money is there, if it could be reviewed, and some time frame for implementation given to these particular engineers, and tendering formats, each fellow comes and does what he wants, and we are not getting sufficient support from the engineer there to implement and utilize this 1 crore that has been sanctioned to the municipality. I would like to know from Honorable Minister whether some sort of guidelines could be given and some sort of monitoring on these activities of these engineers within the municipalities would be undertaken by the minister so that this money is timely utilized and also guidelines are strictly followed. Speaker sir, and पहिलेच मान्य केला की नगरपालिकाकडे इन्फ्रास्ट्रक्चर ना
त्यांच्याकडे सी क्लास म्युन्सिपालिटी फक्त एक ज्युनियर इंजिनियर आहा